सांताक्रूजच्या थळाव्यांनी बॉन्डवॉल वेटलँड वाठाराची राखण करपाविशीं गंभीर हुस्को उक्तावपा खातीर एक बसका घेतली। थळावे पर्यावरण आनी लोकांच्या हिताची राखण करपा खातीर सक्तीच्या 200 मीटर बफर झोना सयत प्रभाव क्षेत्र सुरक्षीत दवरपाची मागणी तांणी एकमतान केली। हे बसकेत थळाव्यांनी आमदारा कडेन कांय म्हत्वाच्यो मागण्यो सादर केल्यो। आनी ही मिटिंगेची चड गरज आसली आनी तोय आमची सांबाळपाक आमची चड गरज आहा आनी हो जेन्युइन कॉज जावन आसा आनी हे तुमी डिमांड घातलेले आहा ते बरेंतले बरे डिमांड तुमी घातलेले आहा जेन्युइन डिमांड घातलेले आहा आनी हे डिमांड हांव पर्सनली हांव तुमकांय घेवन वयतलो बराबर सीएमाकी मेळटलो ऑनरेबल मिनिस्टराकी मेळटलो। आतां ते म्हणला की मिनिस्टराकी तोया कडेन हाडया म्हणून तेकाय हाडपाक हांव सांगतलो ताणें येवचो म्हणून तेकाय घेवन येता आनी हे लोकांचे तुमी डिमांड घाल्ले ते हांव तुमचे सॉल्व करून घेता। आयज जेन्ना आमी रिपब्लीक डे मनयता तेन्ना आमी शिकल्यात सगळे शिकल्यात डेमोक्रेसी इज रूल ऑफ द पीपल बाय द पीपल फॉर द पीपल। आयज सेलिब्रेट करता आसतना म्हज्या मनान हेंच घुंवतालें, इज डेमोक्रेसी इन गोवा स्टील ऑफ द पीपल बाय द पीपल फॉर द पीपल? नो। आनी म्हाका दिसलें हे आयज डेमोक्रेसी जाल्या रूल ऑफ मदानी बाय मदानी आनी फॉर मदानी। मदानी म्हणटा तांकां वळखता न्हू। आय हॅव 2 क्लासीस ओवर हियर। मदानी म्हणटा तेन्ना पयलो भाग आहा तो इज फॉर द अनएथिकल पॉलिटिकल क्लास आनी दुसरो भाग आहा तो इज क्रॉनी कॅपिटलिस्ट। आयज अनएथिकल पॉलिटिक्स अनएथिकल पॉलिटिशियन्स आनी क्रॉनी कॅपिटलिस्ट बराबर जावन आमची डेमोक्रेसी एके भाशेन काबार करून उडयल्ली आसा। आनी ह्या पासून the definition has changed, looks to be changed. But are we going to allow this definition to be changed? No, at no cost. Democracy will always remain rule of the people, by the people, for the people. हांव आर्तुराक फूल सपोर्ट करता ह्या बॉन्डवॉल लेखाचेर। म्हाजो तुका सगळो सपोर्ट आसतलो, जंय तुमी आसा थंय आमी आसतले म्हूण तुका भास दिता हांगासर आनी तुमच्या बराबर हांव आसतलो म्हूण तुमकां हांगासर हांव सांगता सगळ्यांक। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।